People have witnessed miracles here. होय येतात बोथ हिंदूज अँड कॅथलिक्स. जेणी मागून घेतला त्यांचे हे जाल्ले आसा पावल्लो आसा हय आमी फाटींच आमी रेनोवेशन करताले. एकलो आमचो इलेक्ट्रिशन मिथून म्हणून वयर काम करतालो तो मोडलो कोणो आनी सारको हांगा पडलो हां हिड्यात कुडक्याक कहो. हां तरी हांगा बरो सालवार तो आल्तार आहा हांगा हो आनी हांगा थोडे ते फॅनाचे हें आहलेत हां म्हणल्यार हांगा पडलो आनी तकलेक कांय जागना आनी भेणाक कांय जागना बरो हायटीसान पडलो सारको हां वयरसान आनी तोय म्हणटा आपूण सालवार जालो मन्नांतलो सालवार जालो म्हणटा तो आनी एक गोजेन म्हणून आनी साफ्रासानूच आपल्याक सालवार केलो अशें म्हणटा तो. कित्याक खरें म्हणल्यार पडला तो पळोवन आमी सारके हें जाल्ले मागीर ताका घोण कशी येयली पूण फकत पांयांक मातसो हें जालो ताका इंजरी जाली कित्याक पांयान पडलो सारको तो आनी हाडां ही सगळीं हें केल्यान जॉयंट केल्यान ताका ऑपरेशन करून हांगा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान. पूण सालवार जालो तीच मिलाक आमकांय मातशें हें जालें तो सालवार जालो म्हणून कित्याक आमचें काम करता आसतना पडलो म्हणटा अश्यो जायत्यो मिलाग्री आनी जायतीं जाणां येतात आमचे हिंदू भाव भयणां पासून येतात आनी तीं सांगतात आमी फादर आमी मागलेलें तेन्ना आनी आमकां मेळ्ळें जावं भुरग्याचें देणें जावं आमकां कामा पासत आमी मागलेलें आनी आमकां मेळ्ळें ते पासत आमी परतून आर्गां दिवपाक आयल्या म्हणून आनी सगल्यांचोच भाव वाडटो. तुमचे पर्सनल एक्सपिरियन्स कितें? होय एक म्हणल्यार म्हाकाय दिसता की लोकांच्या भावार्था वरवीं म्हाजोय अदीक भावार्थ साफ्रासाचेर अदीक वाडटा आनी ताच्या जिविताचेर अदीक अदीक आमी नियाळ करीत रावता वर्साच्या वर्सा आनी तो म्हाकाय एक इन्स्पिरेशन जाता. अशें म्हणटात की सांफ्राजी शावे सारको गांव गांवांनी पयस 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 भोंवत रावलो आनी म्हाकाय मागीर उमेद येता खंय पयस पयस वचोन देवाचें उतर परगटपाचें आनी तो सारको ताचें जिवितूच एक वेगळेच तरेचें पयस पयस वचोन देवाचें उतर परगटपाचें. आतां तरी आमकां मोटरसायकल मारून गाडी करून लागीं लागीं म्हणजे वसों येता तेन्ना बाबडो तो बोटीर कितलें वर्सां वयर बोटीरूच आसतालो आनी तरी पूण तो सारकें जीव झरोवन मेलो म्हणटा पळय तसो. म्हाकाय तें इन्स्पिरेशन येता जायते फावटी की हांवूय खंय आतां सगळे इगोजेन हांव वयता थंय हांव मागीर खंयचे इगोजेन नोयेन आहा जाल्यार हांव वयता सारको पयस नाल्यार पयस आनी ते वाटेन हांव मालवण ते वाटेन गेलो तसो शर्मावाक आनी असो पयस पयस पासून वचपाक म्हाकाय उर्बा येता साफ्रायजा भाशेन चलताचे भाशेन देवाचें उतर परगटया. तुम्ही पळयतात GNH.